Misuse of position and power by those in the government has been an issue since time immemorial, and it seems not much has changed even today. In a recent incident, the secretary from Usgaon Ganjai Panchayat has been booked for allegedly outraging the modesty of a 22-year-old woman from Valpoi after offering her a job. Our reporter Krishna Naik has more on this. आज फोंडा पुलिस स्टेशनाक एक कंप्लेन जाल्ली आसा पुलिस स्टेशनाची ती बात अशी की उसगांव पंचायतीक जो सेक्रेटरी आहा ताणें ताची मॉलेस्टेशन केलें म्हणून ताणें कंप्लेन केल्ली आसा. ताणें जी कंप्लेन जी आसा ते थंयचे पंचीत जे आसा मनीषा उसगांवकर हाका घेवन ताणें पुलिस स्टेशनाक कंप्लेन केल्ली आसा आनी ताणें आतां सद्या कामूय बी सोडलें आसा. पूण ताजें म्हणणें इतलेंच की दुसरे कोणाक अशें जावची न्हू ताका लागून ताणें ही कंप्लेन सविस्तर कंप्लेन बरोवन दिल्ली आसा आनी ती कंप्लेन थंय फायल केल्ली आसा. पुलिशेन ती कंप्लेनींग घेतलेली आसा. म्हजे कडेन एक चली आयले आनी ताणें म्हाका सांगलें की एक स्कीन स्पेशलिस्ट डॉक्टर आपल्या कडेन आयले आनी ताणें सांगलें पंचायतीन काम आसा आनी आपूण अनएम्प्लॉयड सद्या परिस्थिती पळय भुरग्यांची ते ग्रॅज्युएट अनएम्प्लॉयड आसले त्या बाबडे काम मेळटा म्हणून ते पंचायतीन गेले. पंचायतीन ताजे कडेन काम करता करता तेंच्या पंचायतीच्या सेक्रेटरीन आपल्या म्हऱ्यान ताका टेबल घाले बसून दिले. ताका फुलयलें तूं बरें काम करता तुका फिक्स करता म्हणून. स्लोली ताका मॅसेजी करपाक लागलो, ताका व्हिडिओ कॉल करपाक लागलो, ताका हॅरेस करपाक लागलो आनी ताका पणजे डायरेक्टर पंचायत ऑफिसान व्हरता म्हणून सांगलें आनी टच करपाक लागलो. ताणें हें कंटाळून घरा कडेन गेलें आनी पाड जॉब नाका अशें चिंतलें ताणें. मागीर ताणें चिंतलें आपूण जर उगी रावत बाकीच्यांकूय हे अशेंच करतलें म्हणून ताणें म्हजे कडेन हेल्प मागलो आनी आज आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायत व्हिडिओ आनी पोलीस स्टेशनार कंप्लेन दिल्या. आनी हांव सरकाराक सांगता तुमी पळय जे म्हणटात बेटी बचाव बेटी पढाव ही दशा जाल्या उसगांव आतां गोंयची आनी हे विक्टीम आसा पळय हे खुद्द विश्वजीत राणेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे. दिव्या राणे सदांच म्हणटा न्ही सत्तरी म्हजी परिवारा सारकी हे चली तुमच्या परिवाराचे आनी जो पळय पंचायत सचिव आसा तो सीएमाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो. आतां पळोवया तुमी चलयांक आनी भुरग्यांक कितलो न्याय दिता तो. Krishna Naik, Subhashish Govekar and Bhakti Pai Balgi for Goa 365.